बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. भोवमगाच्या इश्टानो, तुमकां समेस्तांक देव बरो दीस दी म्हूण मागता आनी आयच्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज जुनाची 27 तारीख, साद्या काळाच्या 12वो हप्त्याचो सोनवार. समातेवप्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 8 वळी 5 तावन 17 पर्यंत. उपरांत जेजू कफेर्नवान भितर सरतच एक शतपती ताचे सरशी आयलो आनी विनंती करन म्हणालो, सायबा, म्हज्या साकराक आर मारल्या आनी घरांत पडोवन तो कठीण वळवळटा. जेजू ताका म्हणालो, हांव येवन ताका बरो करता. शतपतीन जाप दिवन म्हळें, सायबा, तूं म्हज्या घरा भितर सरूंक हांव योग्य न्हय. तूं एक उतर सांगशीत जाल्यार पुरो, म्हजो साकोर बरो जातलो. हांव जाल्यारय दुसऱ्याच्या हाताखाल आसा आनी म्हजे खाली सैनीक आसात. एकल्याक हांव वच म्हणटा तो बेता आनी एकल्याक ये म्हणटा तो येता आनी म्हज्या साकरांक हें कर म्हणटा तो करता. इतलें आयकून जेजू आजाप जालो आनी ताचो पाटलाव करून येतेल्यांक तो म्हणालो, सतत हांव तुमकां सांगता, येदो व्हड भावार्थ इस्रायेलांत सयत कोणाय थंय म्हाका मेळ्ळलो ना. हांव तुमकां आनी एक सांगता, उदेंती आनी अस्तमतेतावन जायते जण येतेले आनी अब्राहमा, इजाका आनी जाकोबा सांगता सर्गींच्या राज्यांत जेवणाक बसतले. पूण जल्मान राज्याचे हक्कदार जाय जाल्ल्यांक भायर काळोखांत लोटून घालतले. थंय जातले रडणे आनी दांत किरलोनी. उपरांत जेजू शतपतीक सांग लागलो, तूं आतां घरा वच आनी तुवें सत मानलेले प्रमाणे तुका जावं. आनी तेच घडये ताचो साकोर बरो जालो. आनी आतां जेजू पेद्रूच्या घरा पावलो. थंय ताची सासूमाय तापान न्हिदून आसलेली तें ताणें देखलें. ताणें तिचो हात धरतच तिचो ताप सुटलो आनी ती उठोवन ताका सरबराई करूंक लागली. सांज जातच जायत्या देंवसार लागिल्ल्या जाणांक लोकान ताचे सरशी हाडली. आपल्या एकाच उतरान ताणें देंवसरांक धांवडायलें आनी पिडेस्तांक सगळ्यांक गूण केली. अशें पूर्ण जालें इसाया प्रवाद्यान सांगिल्लें तें, आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा शिडा ताणें वोवयली. देवाचें उतर हें, वाकणी तुका क्रिस्ता. भावार्थान जिवे, क्रिस्ताचे दिवे. क्रिस्ता थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आयच्या वंजलांत आमी भावार्था विशयांत आयकता. शतपती ताच्या साकराची पिडा गूण जावच्याक जेजू लागीं येवन मागता. रोमी सैन्यांत तो शतपती जावन आसलो, म्हणजे कमांडर जावन आसलो. असो हो हुद्दो एका रितीन व्हडलो हुद्दो म्हणयेत. शतपती ह्या शब्दाचो अर्थच आमकां कळयता 100 सोजेरांचो एक पंगड आनी त्या पंगडाक एक अधिपती वा कमांडर, तोच शतपती. त्या पंगडाक तो भळादी खांबो. ताचें काम पंगडाच्यांक सांबाळचें आनी झुजा वेळार जोगती मार्गदर्शन दिवचें आनी तांच्या राया खातीर केदाळाय जीव दिवचें तांचें काम. वंजलांत जायते कडेन शतपतीचें नांव उल्लेख केल्लें आमकां आयकूंक मेळटा. मातेवचो वंजेल अध्याय 27 वाक्य 54 आमी थंय पळयता, शतपती त्या दीस जेजू कुर्सार उमकळतना नीज जावन जेजू देवाचो पूत म्हूण तो म्हणटा. शीस कर्नेलियोस पयलें जेंतील शतपती जावन आसलो. उपरांत क्रिस्तांवपण तो वेंगटा आनी पावलोचो सांगाती जावन
पावलाच्या मिसावांक तो कुमोग करता. आनी हें आमकां धर्मदुतांच्या कृत्या पुस्तकांत पळोवंक आनी वाचूंक मेळटा. पूण आयच्या वंजलांत उल्लेख केल्ल्या प्रमाणे त्या शतपदीचो मनोभाव दोन थरांचो. पयलें, ताच्या सेवकाचेर आसचो अखंड मोग, आनी दुसरें, जेजूचेर आसचो थीर भावार्थ. पयलें, सेवकाचेर आसचो अखंड मोग. जेजूच्या काळार सेवक म्हळ्यार तो एक गुलाम जावन आशिल्लो. मेस्त्रीच्या हाताखाल सेवा करचें. तांकां ते एक वस्त म्हणल्या बरी कीळ मनोभावान लेखताले. सेवकाचें जिवीत आनी मरण मेस्त्रीच्या हातांत आसलें. पूण तो शतपती ताच्या सेवकाच्या मोगान ताची पिडा गूण करच्याक जेजू लागीं येवन खालतेपणान मागता. आनी दुसरें, जेजूचेर आसचो थीर भावार्थ. जेजू जुदेव जावन आशिल्लो आनी तो शतपती जेंतील जावन आशिल्लो. जुदेवांच्या धर्मा प्रमाणे एकलो जुदेव जेंतील धर्माच्या घरा वचूंक ना, कित्याक ते जेंतील लोक अशुद्ध म्हूण लेखताले. त्या देखून हें जाणा जाल्लो तो शतपती जेजू लागीं भावार्थान मागता आनी म्हणटा, सायबा, तूं म्हज्या घरा भितर सरूंक हांव योग्य न्हय. तूं एक उतर सांगशी जाल्यार पुरो, म्हजो साकोर बरो जातलो. आनी हें भावार्थाचें आनी खालतेपणाचें जिवीत जेजूक पसंद जालें आनी ताचो साकोर बरो जालो. क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमी क्रिस्तांव जिणी जियोवन आसा. 10 वर्सां जावन, 20 वर्सां जावन, 30 वर्सां जावन, 40 वर्सां जावन, 50 वर्सां जावन आमी क्रिस्तांव जिणी जियोवन आसा. पूण आमचो भावार्थ कितल्या मापान त्याच जेजूचेर आमी थीर केला. जायते फावटी विविध कारणाक लागून आमचो भावार्थ दंडाळता जावंक पुरो. आमकां कश्ट दूख, पिडा शिडा, अनवरां आयल्या वेळार आमचो भावार्थ नपयस जाता जावंक पुरो. पूण पोरन्या तेस्तामेंतांत भावार्थाचो बापाय म्हूण नांवाडलेलो अब्राहम देवाचेर थीर भावार्थान आपल्या एकाच पुताक देवान सांगल्ल्या त्या सुवातेक तो होम बली जावन भेटोंक वेता. आनी देव ताच्या अखंड भावार्थाक मेसवता आनी मळबा वयल्या नखेत्रा परी आनी दर्याच्या वेळेर आसलेल्या रेवे परी तुजी संतत वाडोवन दी म्हूण ताका आशिर्वादांनी भरता. नव्या तेस्तामेंतांत 12 वर्सां रक्तस्रावाच्या पिडेंत वळवळोन आसच्या त्या स्त्रियेन हांवें जेजूचे आंग वस्तूर आपोडल्यार पुरो हांव बरी जातली म्हणल्या त्याच भावार्थान तिणें जेजूचे आंग वस्तूर आपोडलें आनी तिची पिडा गूण जाली. आनी मोरी माय देवाचेर अखंड भावार्थ दवरून जियेली. हांव एक साकरन तुज्या शब्दा प्रमाणे मुजे थंय जावन म्हणल्या भावार्थान ती जियेली आनी ती देवाची आवय जावन आशिर्वादीत जाली. भावार्थ आमच्या क्रिस्ती जिविताचें मूळ आनी शिखर. जें कितें आमी भावार्थान मागता तें खंडीत जावन आमकां मेळटा. मातेवाचो वांजेल अध्याय 17 वाक्य 20 जेजूनच आमकां म्हणलें आसा, एका सांसवाच्या कणा तितलो भावार्थ आमकां आसा जाल्यार ह्या दोंगराक हांगा तावन उडोवन थंय वच म्हणून तुमी सांगा आनी तो वेतलो. तुमच्यान करूंक असाध्य म्हणचें कितेंच आसचें ना. पूण म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, सांसवा कणा तितलो भावार्थ आमचे थंय आसा जावंक पुरो, पूण कुवाळ्या तितलो दुबावी आमचे थंय आसा. मातेवाचो वांजेल अध्याय 7 वाक्य 7 जेजू म्हणटा, मागा तुमी घेतल्यात, सोदा तुमकां मेळटलें, बडया तुमकां उक्तें जातलें. आनी भावार्थान आमी हें केल्ले शिवाय आमच्या मागण्याक प्रतिफळ लाभना. तर म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, भावार्थान आमी मागया. त्याच शतपदीचो भावार्थ आमचे थंय रुता करया आनी आमचो भावार्थ जिवाळ करया आनी क्रिस्ताचे दिवे जावन सदांनीत परजळूंक जायची कृपा आनी आदार मागून घेवया.
आमेन. आता आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. तुज्या दुबळ्या धाकट्या हिंडांक सदांकाल विसरूं नाका. तुज्या दुबळ्या धाकट्या हिंडांक सदांकाल विसरूं नाका. देवा, कित्या पासत तुवें आमकां परिपूर्ण सांडलाय. तुज्याच हिंडाच्या शेळयांचेर तूं असोय कित्याक रागार जळटाय. पुर्विल्ल्या काळार तुवेंच विंचून काण आपणायलेली ही परजा, तुजें दायज करच्याक सोडयलेली ही कुळी, हांचो तूं आतां उगडास कर. सियोनान तुवें बिडार केल्लें हेंय विसरूं नाका. तुज्या दुबळ्या धाकट्या हिंडांक सदांकाल विसरूं नाका. जायतो काळ तावन पणगील पडलेल्या ह्या जाग्यार पोवून ये. दुस्मानांनी तुज्या सगळ्या पवित्र मंदिराची केल्ली देसवाट पळय. तुज्या दर्शनाच्या घरांत दुस्मान गरज घालतात. आमच्या आराधनाच्या जाग्यार तांच्या जैताची बोंदेरां तांणी उबारल्यान. तुज्या दुबळ्या धाकट्या हिंडांक सदांकाळ विसरूं नाका. पळय, कुराड पारय तुतयो घेवन तुज्या देवाळाचो आनंद अलंकार चडयतात त्यो वस्तू ते पूड करतात. देवा, तुज्या पवित्र मंदिराक तांणी उजो लायला. तुज्या निवासाचो जागो बश्ट करन तांणी धरणी सामा केला. तुज्या दुबळ्या धाकट्या हिंडांक सदांकाळ विसरूं नाका. तुज्या सोल्ल्याचो उगडास कर, कित्याक गांवांतल्या हर एक बुंयकारांत जुलूम राज करता. दुबळ्या धाकट्यांक निराशी जावंक सोडिनाका. गरीब आनी गरजेवून तुज्या नांवाची किर्त गजोवन दी. तुज्या दुबळ्या धाकट्या हिंडांक सदांकाळ विसरूं नाका. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भोवनूनी बडिनो, आज सोनवार मोरये मायेक समर्पिल्लो दीस. भक्तीपणान कार्मेल सायबिणीचें नोवेन आमी मागया. ह्या वेळार प्रत्येक जावन आमच्या देशान बोरान विस्तारून आसची कोविड-19 पिडा उणी जावच्याक, मात्र न्ही ह्या पिडेन कश्टतल्यांक बरी भलायकी पाटी मेळच्याक आनी ह्या पिडे वरवीं कश्टांत आसच्या सगळ्यांक परतून सवकसाय मेळचे पासून मागया. जायतीं आमची भाव भयणी काम नासतना कश्ट ते आसात. तांकां आसचें काम गेलां. थोडीं पाटीं गांवाक येवंक अत्रेक ते आसात, येवंक जाते ना. हेणे तेणें लोक शिरकला. रुमांनी जावं दी, शिप्पांनी जावं दी, गेल्ल्या गांवांनी जावं दी. अशें आसता सिर्वेस्पोर देवाची काकुळतू मोरये मायेच्या विणवणे वरवीं प्रत्येक जावन आख्ख्या संवसाराचेर आमी मागया. तशेंच कर्नाटकांत आमची SSLची शिकचीं भुरगीं परिक्षा बरयते आसात. तांकांय तांच्या परिक्षेंत आमी जैत मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान कुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी म्हजे माये तुजे कडेन येता.
पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावतां. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये, कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता, तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडिल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गींच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. बोन निबडिनो, आयच्या दिसा मनदीक बाप जोझफ अँटनी डिसोजा कर्मेलीत हांणी आमकां देवाच्या उतराचेर नियाळ दिला. तुमचे सुमेस्तांची नांवीं तांकां देव बरें करूं म्हणटा. ह्या दिसा जल्म दिवस आचरण करच्या सगळ्यांचो आमी उडास काडटां. तुमकां ह्या तुमच्या जल्म दिसाचे सुभाशय आमी पाठयतां. सांगतच तुमचें मुखलें जिवीत देवाच्या विन्सनार आशिर्वादांनी भरलेलें जावं दी म्हूण आमी मागतां. कार्मेल प्रेरण बायबल डायरेंत नांवां छापून आयिल्ल्यांचो प्रत्येक तरान आमी उडास काडटां. प्रिवा लुवीस सस्तांतावन, सुनीता वास बंटवळतावन, आलेसिया गोम्स कंजूर मार्ग मुंबय तावन, राल्फी सेरावो बेंगलोर तावन. तुमकां सुमेस्तांक हॅपी बर्थडे म्हणटां. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर आमी मागतां. तशेंच ह्या दिसा लग्नाचो दीस आचरण करच्या जोड्यांचोय आमी उडास काडटां. एकामेका तुमी दिल्ली बास्ती पाळून आयल्यात, तुमकां शबासकी. तुमचें मुखलें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमी मागतां. प्रत्येक जावन जॉसी आनी पातिमा मस्कुरेनस मालाड मुंबय तावन,
कंग्रॅच्युलेशन्स, गॉड ब्लेस यू. देवदीन जाल्ल्यांचो आमी उडास काडटाव. प्रतीक जावन एडवर्ड डिमेल्लो बेळमण तावन, सिंथिया लोबो बेळ्ळूर तावन, फ्रांसीस फेर्नांडीस माहीम मुंबय तावन. सर्वेस पर देव तुमकां सस्नीक विशयो फावो करूं दी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. भोवन आनी भयणीनो, आमी येवच्या वर्साची बायबल डायरी छापच्या कामांत आसाव. तुमकां कोणाक ह्या बायबल डायरेर जल्मदिसाच्या संदर्भी, काजाराच्या दिसाच्या संदर्भी वा सरल्या व्यक्तींचो उडास काडून नांवां छापूंक जाय, तुमी म्हाका संपर्क करचो. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कार्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229. 9481263229. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.